लागलेलं आसा. सो काँग्रेस एज अ अलायन्स म्हणून कितें स्ट्रॅटेजी आसतली? आमची काल पॉलिटिकल अफेअर्स कमिटीची जी मिटींग जाल्ली त्या मिटिंगेक आमी ऑलरेडी ठरयल्लें आसा की गोंयांत ज्यो ज्यो पक्ष आसात जांकां BJP हरोवपाक जाय जेन्युइनली तांकां सगळ्यांक एकठांय हाडपाचें काम काँग्रेस पक्ष लोकांचो आदेश आयकून लोकांचो आवाज आयकून ही लीड आमी घेतले आनी त्या संदर्भांत आमी ऑलरेडी काम सुरू केल्लें आसा. ऑलरेडी आमी गोवा फॉरवर्डचे अध्यक्ष विजयबाब हांकांय बीन ऑलरेडी रिक्वेस्ट धाडलेलो आसा की आमी बसून आतां चर्चेज सुरू करपाक जाय म्हणून. तुम्ही विजय सेतूक धाडलें म्हटलं प्रपोजल, पूण फाटल्या दिसांनी पळयलें की विजय कितें तरी स्टेटमेंट पार्टीच्या अगेन्स्ट करता, म्हणजे काँग्रेस पार्टीच्या अगेन्स्ट. सो त्यो सगळ्यो मोठी जाल्यो सारक्यो. तशें कांय हें नाशिल्लें. आमी तो आनी आमचे अलायन्स ऑलरेडी 2022 जाल्ले ते अजुनूय चालू आसा, कांयच ते तुटलेले ना. तो अगेन्स्ट उलयता मदीं मदीं. ना म्हाका दिसता खंय तर उलयता अगेन्स्ट उलयला अशें म्हाका तरी कांय दिसना. तांचे बर्थडे सुद्दां ताणें केल्ले की पयलीं ते अलायन्स करपाक रेडी आसा, म्हणजे मर्ज करपाक रेडी आसले, पूण तुमच्या कांय कारणां खातीर तेंच्यानी मर्ज करूंक ना. मागीर आतां आमची उलोवणी परत सुरू जातली न्ही. आतां अलायन्स वयर सकयल थोडे जाताच, नो प्रॉब्लम. दुसरी पार्टी कोण फॉरवर्ड पूण आमी खालतीपण घेवन आमी सगळ्या कडेन अप्रोच जातले, कारण गोंयच्या लोकांचो आमकां आदेश आसा. सगळे गोंयांक दिसता की सगळ्यांनी एक जावपाक जाय, BJP घालूंक जाय. असो रेव्होल्युशनरी गोवन्सी तुमी अप्रोच करतले? जे कोणाक जेन्युइनली दिसता की BJP घालूपाक जाय तांकां सगळ्यांक आमी अप्रोच करता. म्हाका खबर आसा मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री आनी तेजी जी टीम आसा ते खूब प्रयत्न करता की एक सालसेत बेज सेक्युलर पार्टी करून तांकां आतां कितें जालां, जी रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टीचे जी झगडी चालू आसा तितून तांकां कितलो फायदो जातलो लुकसाण जातलें हेजेर तांकां मातसो दुबाव आसा. सो प्रत्येक इलेक्शना कडेन ते एक न्यू सेक्युलर पार्टी जी बेजिकली सालसेत बेज पार्टी ते करपाचे प्रयत्न करता गेले 15-20 वर्सांक आनी इलेक्शनाक वयतात. ह्या पावटी त्यांनी प्रयत्न सुरू केल्ले आसात. आयकूं येता ते प्रमाणे मुख्यमंत्र्यान जवळ जवळ 100 कोटीची कितें तरी बजेट दवरलें दिसता की आनी पार्टी फ्लोट करून काँग्रेसची सेक्युलर वोट्स डिवायड करप, ज्या कारणान तांकां इलेक्शन, कारण स्ट्रेट फायट जालें जाल्यार BJP जिखपाक शकना हें तांकां पटलेलें आसा. सो म्हाज्या आयकलत्या कोतान इन्फॉर्मेशन कितली हें खबर ना की ते ऑलरेडी थोडे लिडरांक मुखार काडून सालसेत बेज एक पार्टी नवी करपाक आनी तेजें बजेटूच तांणी 100 कोटी दवरलेलें आसा आनी तितूंत थोडे पयशे म्हणपाकूय कॉमेंट्स केल्ले आसा तेणी. न्यू पार्टी हांव कोणाचें नांव घेवपाक सोदना, पूण मुख्यमंत्र्यान आनी BJPन ऑलरेडी तांचें षडयंत्र गोंयांत सुरू केल्लें आसा आनी प्रत्येक इलेक्शना कडेन ते एक अशी पार्टी हाडटात जी सालसेत बेज आसता आनी जी सेक्युलर पार्टी आसता, जितूंतल्यान काँग्रेस पक्षाक वोट्स डिवायड जातात. पूण ह्या पावटी लोक खूब शादूर आसा. असल्यो कितल्योय पार्ट्यो मुख्यमंत्र्यान केल्ले, 100 करोड न्ही 200 करोड सुद्दां जर मोडले जाल्यार ह्या पावटी लोकांनी निर्णय ऑलरेडी घेतलेले आसा आनी निर्णय फक्त सालसेतूच न्ही तर आख्ख्या गोंयभर लोकांनी घेतलेलो आसा. ते आप पार्टीन अप्रोच केला, त्यांनी ऑलरेडी सांगलेले वी आर रेडी टू ट्राय अप्रोच. येस, वी वेलकम दॅट स्टँड ऑफ आम आदमी. पूण सेंटराक आप आनी काँग्रेस अलायन्सान ना, कितें तर तो फाटल्या फाटी इंडियन तेणी स्टेटमेंट दिला आसा, तेजेर जो मेरेन चर्चा सुरू जायना त्या मेरेन हांव तेजेर कांयच उलोवपाक सोदना. सो जशें तुमी म्हटलें की BJP पार्टी हाडपाक स्टार्ट केल्ले आसा सेक्युलर वोट फोडपा खातीर, तशेंच आमी आतां शिवसेना सुद्दां करता. शिवसेना सुद्दां म्हणटा की ते इलेक्शन लडटले, 30 कॉन्स्टिट्युन्सीन ते आपले कॅन्डिडेट घालतले. पूण शिवसेना महाराष्ट्रान अलायन्सान आसा BJP वांगडा. सो ते सुद्दां हांगा फक्त तुमचे वोट फोडपा खातीर येता अशें तुमकां दिसता? हांव त्या पार्टीचेर कांयच कॉमेंट दिवपाक सोदना. So there is a talk that Amit Patkar is coming with a new Congress. How fight is taken? Right now, Amit Patkar is a part of Congress party. I have not heard any such things as you are saying. हांवें तशें कांय आयकल्लें ना. तुम्ही एक काँग्रेस म्हणटा, तो एक काँग्रेस म्हणटा, ती दोन काँग्रेस आहे. तुम्ही काँग्रेस कशी दोन जावपाक शकता? काँग्रेस एकूच आसा न्ही. BJP नाही केलं हो तुमचो डावट हो कन्फर्म खबर आहे. तुमकां थोड्या दिसांनी दिसतलें, मुखार येतलें, तुमच्या मुखार सगळें येतलें आनी कळटलें हांवें आयज कितें सांगलां तें कशें जाता आनी कशें ना तें तुमकां कळटलें.
आनी कितले लिडर्स जॉईन जावपाचे काँग्रेसीन काँग्रेसीन खुबशे लोकांनी हें केल्लें आसा काँग्रेस पक्षान परत जॉईन जावपाची आमी जेन्ना आमी सगळे वर्कींग प्रेसिडेंट आनी CLP लिडर आनी इन्चार्ज बसतात तेन्ना नॉर्मली आमी नांवां स्क्रुटनायज करतात आनी देन वी गीव द ब्लॉक गो हेड आमकां ब्लॉक कमिटीज इज इम्पॉर्टंट फॉर अस. चर्चिल जालें फाटल्या दिसांनी तुमकां मेळ्ळो ताजेर जालो विचार तुमचो कितें इंडक्शन बीन करपाचो ना तोच सेंट्रल लिडरांक वचून मेळ्ळेलो आसा अजून आमकां कांय इंडिकेशन सेंट्रला कडल्यान त्या बद्दल आयिल्लें ना. सो सेंट्रलान ग्रीन सिग्नल मेळ्ळ्या म्हणटकूच इंडक्शन जातलें तें तेजे मागीर विचार विनय जातलो न्ही. प्रतिमा आमी आतां ब्लॉकाक रिक्वेस्ट धाडलेलो आसा काल हांवें नावेली ब्लॉका कडेन कडेन उलयल्लें आसा आनी आमचो वर्कींग प्रेसिडेंट एल्टन बाब दोनी कडेन आमचे वर्कींग प्रेसिडेंट कोणीय जॉईन जाता आसतना आमी ब्लॉका कडेन उलयतले आमी ब्लॉकाक सायडलायन करून कोणाकूच हें करता. सो ब्लॉक आनी डिस्ट्रिक्ट आनी तेजे नंतर आमचे वर्कींग प्रेसिडेंट हे तिगूय डील करतात. थँक्यू.